A video posted by In Goa showing a dog damaging a car went viral on social media, leading to an unexpected discovery. The dog has been missing from Shetiyawada Mapsa since January 2025. The family recognized their long lost pet in the clip, and the dog is now said to be reunited with its owner after almost a year. जेन्ना हांवें दनपारां म्हाका दिसता अडेजांक कितें तरी पोस्ट आयलो तो आनी जेन्ना हांव चॅक करतालें तेन्ना म्हाका तो व्हिडिओ मातसो आमचो जो असो कुत्रो आसा पळय तशे तेजे फिचर्स आसा म्हणून हांव तेन्ना हांवें परत परत रिपीटेड तो व्हिडिओ पळयलो आनी जशी तेजी बॉडी लँग्वेज सुद्दां आसा असो इतलो अग्रेशनान आसना तो केन्नाच बट जशें तुमी म्हटलें की तो हुनीर सोदतालो सो तेका लागून मे बी तेणें तशें केलां आसतलें बट तेजे फिचर्स पळयले आमी तेन्ना कळ्ळें की हो आमचोच कुत्रो आसूंक शकता कित्याक जशें तेका वायट पॅच आसा गळे कडेन किंवा तेच्या पांयांचेर वायट आसा सो ते हितून मातशें दिसलें की हो आसूंक शकता म्हणून आनी तो जानेवारीच्यान मिसींग आसा सो आमी एक्चुअली खूब ट्राय केले तेका सोदपाक म्हणजे हांव तर ऑफिसांतसून येवन आमी खूब कडेन धारगळे पेडण्यां बिचोले जशे जशे लोक आमकां सांगताले तशे तशे आमी वचून वचून पळयताले सोदताले पण खंयच मेळोंक ना इवन आमी अशें ह्या सायडीन सगळ्याक म्हणजे ग्राउंडा कडेन सगळ्याक आमच्या एरियान थंयसर तो वचूं शकता थंयसर पर्यंत पळयले पण थंयच तो मेळोंक ना डॅडीन आमच्या म्हाका दिसता अर्दे गोंया तरी सोदले आनी सगळ्यांक आपलो नंबर दिवन दिवन दवरला फोटोज शेअर करून जाले आनी आमचो घरांतलो पाळलो कुत्रो तो आनी तो असो म्हणजे सारको तेजे कांयच टेन्शन म्हणटा आवडीचो आनी तुमचो फॅमिली मेंबर कसो सारको सो तेका लागून म्हाका दिसलें की एक तर त्या व्हिडिओन जसो तो दिसता पळय तो तितून म्हाका दिसलें की तोच आसपाक जाय कसो सो केन्नाच्यान मिसींग जाला कसो कितें गेलो बांदलो आसतालो सोडलेलो आसतालो युजली तेका आमी सोडटात कित्याक तो अशी ही लोकॅलिटी सोडून आनी खंयच वचना तो टायमार येता आपले जेवता आनी तेची कटकट अशी काय ना सो तेका लागून आमी तेका सोडलेलोच आसतालो तो एक असो राउंड मारून येवप परत येवन बसतालो उदक पितालो मागीर वचतालो सो तो आतां जानेवारीच्यान मिसींग आसा जानेवारी 11 मिसींग गेलो तो म्हणजे मिसप्लेस जालो खंय तरी सांगू शकना मे बी बाकीच्या कुत्र्यां वांगडा बीन खंय फुडें पावलो जाल्यार वाट विसरलो जाल्यार सांगू शकना सो तुम्ही कन्फर्म आहा की हो तुमचोच कुत्रो एक्चुअली ती बॉडी लँग्वेज पळय जाल्यार तसो दिसता की तोच आसपाक जाय कसो कित्याक जशी तेजी शेपडी आनी हें पळयत जाल्यार आनी नांव कितें ह्या कुत्र्याचें चिकू म्हणटाले आवडीन तुमी चिकू दवरताले ताका ओके जेन्ना कुत्रो मिसींग जालो तेन्ना तुमी हो पोस्ट घातलेलो हय हांवें इंस्टाग्रामाचेर पोस्ट घातलेलो की म्हणजे खूब दीस जाले युजली कितें जाता एक तो येताच परत ओके आनी सो तो खूब दीस जाले ना म्हणून हांवें ट्राय केले पयलीं आमी सोदले जशें म्हटलें तशें लोकॅलिटीन विचारले तेन्ना कांयच रिस्पॉन्स ना म्हणून मागीर हांवें रिच आउट टू इंस्टाग्राम कित्याक जर कोणें पळयला किंवा कितें व्हरता आसतना किंवा कोणाक अशें कितें स्ट्रे समजून कित्याक अशें जावं शकता म्हणून हांवें इंस्टाग्रामाचेर पोस्ट घातलो की कोणाक तर दिसला जाल्यार सांगचें म्हणून हय पण तशें आमकां कांयच रिस्पॉन्स येवना ओके आनी काल जेन्ना हो व्हिडिओ सगळे कडेन व्हायरल जालो व्हिडिओ व्हायरल जालो म्हणजे एक वेगळ्या तरेन व्हिडिओ व्हायरल जालो आनी लोकांचे कमेंट्सूय खूब येयले की एग्रेशनान आसा तो कितें सोदता बीन म्हणून मागीर कळ्ळें की तो एका हुनराक त्या गाडयेन सोदतालो आनी दातांनी इतले ताकत लावन तेणें ते बंपर आसा पळय तो सारके तोडून फोडून काडलेले आसा सो कितें सांगूंक सोदता म्हणजे कुत्रो तुमचो आतां इतलें तुमी कन्फर्म जालें की हो तुमचोच कुत्रो खंय तरी तेजी बॉडी लँग्वेज सगळी पळोवन ज्या लोकेलिटीन मेवला ती गाडी जी असली ही 03 गाडी असली म्हणजे ही बार्देशांतलीच गाडी म्हणजे कुत्रो कन्फर्म आसा की तो बार्देश एरियेनूच खंय तरी लागींच ह्या सराउंडिंग आसा सो कितें सांगूंक सोदता कोणें काडला व्हिडिओ कोणी काढला तेका माझी एकच रिक्वेस्ट आसा की तेणें जाता ते तितले बेगीन म्हाका मातशें तेजें लोकेशन सांगचें की खंय आसा ती खंयची एरिया ती तो व्हिडिओ काडला तो आनी ज्या मनशाची गाडी जी डॅमेज जाल्ली आसा तेका आमी सॉरी म्हणूंक सोदता कित्याक असो तो एक्चुअली ना आनी तेजो इंटेन्शन गाडी मोडपाची नासली किंवा हें बट मे बी तो आतां खूब तेंप जालो आतां भायर आसा तेजे म्हणजे हांगासर जशें आसलें पळय जेन्ना तेका खावपाक बीन सगळें मेळटालें पण मे बी थंय कसो आसा हांव सांगूंक शकना सो त्या अग्रेशनान तेणें तें केलां आसतलें सो आय वॉन्ट टू से सॉरी टू द ओनर ऑल्सो आनी जाता तितले बेगीन कोणें जो व्हिडिओ काडला तेणें तर आमकां लोकेशन शेअर करीत जाल्यार इट वूड बी हेल्पफूल की आमी तेका बेगीन मेळटली मॅडम तुम्ही तुमचो कॉन्टॅक्ट नंबर कितें शेअर करूं शकता त्या कोणाक व्हिडिओ काडला तेका म्हजो कॉन्टॅक्ट नंबर आसा 9637 424166